केल्यानं 4 जणांनी एक कडेन सरवला रे. आत्ता सभेन तू कसा शब्द ऐकत आसपळे ते शब्द येता आसता. आमगेले एक लोक कोणकी खुशाले म्हणले कोंकण रेल्वेस पळय ते आमगेल खतीरी ते आमगेल नामार दवरलेले कोंकण जाग म्हणणे रैल सोडच्यांत आमी बारी हुशार म्हणचे खतीरी उत्सव म्हळ्यारी उत्साह आसका. मागेल नांव कशी सवित माय. आमचे गेल्यार उत्साह कशी म्हळ्यार सबित माय पळयतना आमकां येवका. एज इज ओन्ली ए नंबर. जिवनांतू उत्साह आम्ही कशी दवन घेताची म्हणची वैरी जीवन म्हणले उत्सव जाता. हे कोंकणी गोष्ट म्हणली कुडले हे बरी वेदिकेर दाखवून उलयता ती जाय जाल्यार आयकू येता नाही जाल्यार सोड येता म्हणून मस्जन कापीच्या चमकली नाही. ते हे गोष्ट म्हळ्यार आम्ही सेरोवपाची तंतू तशी एक दोन्ही उत्साह जीवन उत्साह सदा आसची बरी. सबित मैल उत्साह असो पुरो एक मोहिनी डिपाय हे कार्यक्रम उद्घाटन केलेले गेले उत्साह असो पुरो आमगेल मध्ये सदा आसका म्हण जाल्यार एक दोन्ही संगती तुम्ही आमगेलो टूची भागवहिसका म्हणून हांव तुमगेला निमगून घेता. तुमकां दिसू पुरो भारत माता की जय म्हणून एक घोषण घालता ती एकय हांगा जय कोंकणी म्हळ्यार एक घोषण एक 2-3 जणांना हांगा वेदिकेर दाखोवन घाल्ले. हाजी मागशी हांव एक राजकीयांत काम करतलो जावन हांव सांगता हे आमी सांगता गेल्ले तशी आमगेल बग्गे आमकां एक नमण्यार विश्वास येता. हांव खंयचे कार्यक्रमाक गेल्यार हांव सभे दाखोवन एक घोषण घालयता. आत्ता हांगा सिद्धी जनांगाच्याले आमी नृत्य पळयले कितले मोगान कितले प्रीतीन तांगेल संस्कारू तांगेल संस्कृती बग्गे तांणी विश्वास दवरून घेतला म्हळ्यार म्हाका भारी संतोष आसा. असल एक सान समुदायाचे सिद्धी समाजाक हांव काम करचे राजकीय पक्षान MLC केला म्हणल्यार एक भारी एक संतोष आसा. शांताराम सिद्धी म्हणून मिगेलो टूची आमची गेल उलयतलो कोंकणी उलयतलो इतले सान समुदाय दाखोवन आज विधान परिषद तांतू आसा. तुमगेल पुरा भागवहिसू खातीर हांव दोन्ही घोषणे उद्घोष तुम्ही सांगता म्हणून घेवन हांव निमगून घेता. चा पिवच्या चमकलेले कापी पिवच्या चमकलेले हांग कसं जाता असं म्हणून लेखून वापस येवका. मुश्तिकेत नाही आमगेल विश्वासा संकेत ते एक रितीरी आमगेले ಒಗ್ಗಟ್ಟು एकपणात संकेत अशी आकाशा कडेन आमी ते दोन्ही हातान अशी वयर केला रे आमगेल मनांतू आमगेल कोंकणी भाषे ಬಗ್ಗೆ कोंकणी उत्सवा ಬಗ್ಗೆ आमी घोषण घालता म्हण जाल्यार सहज जावन आमगेल मनांतू त्या विशयार प्रीती वता. तशीच
ಭಾರತ ಬಗ್ಗೆ या देश सनातन देश सनातन संस्कृती आम्ही कसा खाऊ का कसा उल्लो का कितले वैविध्यते मध्यंतूय आम्ही पुरा एक म्हणलेक भावन दिता त्या दृष्टीरी एक कोंकणी उत्सवाक आम्ही पुरा जनान ಒಟ್ಟು मेळलेक घोषण घालका म्हणजे ನಾವು मागून घेता भारी कष्ट पावल्यांचे सकाळ दखून गणेश सोना गणेशाल सगळे टीम आज इतले एक संभ्रम इतले एक उत्साह हे उत्सव वातावरण जावच्या तंगेले श्रम आसा त्या दृष्टीरी घाली येत ना घालू तयार आसा ना अशी चूर एक चूर हात वयर करया कोंकणी उत्सव की म्हणून सांगता वा जय म्हणून सांगल्यार पुरो कोंकणी उत्सव की कोंकणी उत्सव की दोन्ही हात मुष्टीदोर येऊ का मात्र कोंकणी उत्सव की बोलो भारत माता की बोलो भारत माता की आता न्ही जावन जाल्यार विशय येता मिगेल नंतर उलोवच्या मस्त्यान आसाची हांव अशी निमगुचे आमगेल प्रति मनांतूय एक नमण्यारी अत्येक उत्साह असला री बाकी ಸ್ವಲ್ಪ वेळानंतर आज म्हणून घेऊन सांगू जायना जाल्यार प्रति एकले खुशेर आसका म्हूण घेवन आज हे उत्सव आयले म्हण जाल्यार ताची खातीरीचे आयल्यांचे आमी मस्त साधक आसाची आता नरसिंह नायक आसा एकय हाजी नंतर मस्त पुरा कार्यक्रम दिलेले दिवचे आशिल जन आसाची तांणी सामान्य दाखवून असामान्य साधना इत्या करता ती आमगेला वरीची नरसिंह हा वय ಒಟ್ಟೂची आमगेल घरकडे चवथी येत आशिल्लो चवथी येतना भजन म्हणत आशिल्लो सांप्राय थंय दाखून आजी भक्ती गायन म्हणल्यार कर्नाटकांतू सगळे कर्नाटकांतू इत्या ताणे आंतरराष्ट्रीय मट्टारी समेत कार्यक्रम दिला ताणे भाग्यದ लक्ष्मी पद म्हणतास म्हण जाल्यार आमगेल दोळे येद्रा लक्ष्मी येवन नंतास की म्हणल रीतीचे अनुभूती आमक येता ते साधन करता जाल्यार ताजी मक्षी कसल आसूं पुरो तुमगेलो टूची एक सान प्रयोग हांव करूं इश्ट पावता थंय कोर न्हू पुरा जने तांगेले एक दाव आहा तूं खंय ते म्हळ्यार लेफ्ट रायट सांगू सूर कोर न्हू दाव आहा तूं उजवा तूं कितली की पटी बटमा माना सांगू असो उजव पांय दवर दाव पांय दवर मुखार दवर रे म्हणटा दाव पांय खंयची म्हूण आमकां डावट येता येता म्हळ्यार आमी ते उपयोग करनाची खंयचे जावं जाता एक हात अशी पळय वयर करयाची आनी काही थोडे वयर करयाची आनी काही जाय जाय देमया इतिहास पुरो हातो हातो ಕೆಲವು ಜನ ಮೊಬೈಲ पळयता आसाची हात वयर केला म्हूण सांगू का हात वयर केला मोबायलाय पळयता आसाची तशें हांव सकल करी म्हळ्यार मागीर वयर दवरला तांणी पळया तुमी आलोचन करया मनशाले भितवेल शक्ती इतले न्हय सूर्यपंत हांव हात वयर करया म्हणटना आमी इतले केले साधारण जावन आमी सामान्य इतिहास म्हळ्यार आमी इतले करचे
ऑर्डिनरी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी केदना जाताची म्हळ्यार सामान्य असामान्य केदना जाता म्हळ्यार दोन्ही पटी सांगली पळय हांव ते एक्स्ट्रा प्रयत्न कोण येता ती त्यांनी ऑर्डिनरी दाखून एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जाता ती आमगेल मध्ये कोण पुरा भारी भारी साधन केला त्यांनी पुरा ऑर्डिनरी प्रयत्ना पशी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रयत्न केला सामान्य असामान्य जाल्ल्यांची त्या दृष्टीरी या उत्सवांत येऊन हे आम्ही ऐकून घेऊन वतना खंडित मन आणतो आमगेल भितरी ते एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी विश्वास घेऊन वचका म्हणले एक भावन सांगून दिसच्या पुरो आमगेल सगळे समाज कोंकणी उलयतल पुरा एक नाही एक रीतीरी एंटरप्रिनर्स बिझनेसमॅन सान समुदाय जल्लार समेत कोंकणी उलयतल सान समुदाय जल्लार समेत समाजाचे मस्त क्षेत्रांत असामान्य साधन केलेलं असाची एक उत्तर सांगून मी गेले उत्तर रब्बयता अर्थाची म्हाका उडगास करता म्हण दिसलें रघुनंदन श्रीनिवास कामत एक आलोचन करूया तुम्ही नॅचरल आईस्क्रीम खाऊन संतोष पावनतिले समाजांत कोणेय नाची तगेले रीतीचे एक ब्रँड सोदून काणू पणसो आंबसो विंगड विंगड फ्रूट ताजे आईस्क्रीम कोरून सगळे आम्ही पुरा उडगासवरची वरी भारी व्हड साधन केलेलं मनुष्य अर्थ स्वर्गस्थ जालो तागेल काणी प्रति एकल्यांकय एक रीतीरी आमकां स्फूर्ती दिवका मुलकीचे एक सान गांवांत फ्रुट्स विकचे सान अंगडीचो ताका 7 जन चेडवां ते 7 जन चेडवांत लास्टाचो रघुनंदन श्रीनिवास कामत बारकी 14 वर्सां प्रायेरी कुटुंबेचे कष्ट कसले म्हणून घेवन पळलो न्हू तांकां 7 जनांक सान एक व्यारांत जीवन काडू जायना म्हणलें खातीर अण्णा लोटू मुंबईंत काम करूंक चमकलेलो मनुष्य तागेले अम्मान करचे रांदपाचे विंगड विंगड विशेष संगती पळयलेल्या कारणाक तंतू प्रभाव जावन तांणी बरी वेनिला आनी चॉकलेट मात्र आईस्क्रीम करता आशिल्ली काय तसल कडेन ह्या विंगड विंगड फ्रुट्स घालून आईस्क्रीम केल्यार कशी म्हणलें एक आलोचन कोरून ताजी मक्षी एक नमने तपस्से साधन कोरून त्या मुंबईंत 30-40 वर्सां होराटा निमित्ती एक व्हड साम्राज्य आईस्क्रीम म्हणलें पुरा संगती पशी नॅचरल आईस्क्रीम म्हणल्यार ताजी एक विशेषता तो स्वर्गस्थ जावची टायमारी तागेलें साम्राज्य कितलें व्हड जाल्लें म्हळ्यार 300 कोटी 300 कोटी रुपयाचे एक आईस्क्रीमाचे सान मुलकीचे फ्रुट्सा अंगडी दाखून सूर जाल्लें एक जीवन ह्या नमना व्हड साधन करता म्हण जाल्यार मनशान ऑर्डिनरी दाखून एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जावच्याक निरंतर प्रयत्न करता गेलो म्हण जाल्यार खंडित साध्य म्हणच्याक मिगेल उत्तर रब्बच फुडें ताणें पयरी अर्था 1 म्हयने फुडें एक कार्यक्रम
रमण पै हॉलान जाताना तांगेले लेखतले कार्यक्रम थंय आशिल्लो तो इतले व्हड साम्राज्य बांदला जाल्यारी सकल कापीच्या येतले ಒಟ್ಟು तांकां कापी दिव जायवे खाण जायवे हें जायवे म्हूण घेवन एकलो सामान्य व्यक्ती जावन काम करता आशिल्लो म्हळ्यार तागेले निमित्ती कितलींय कुटुंबां आज जीवन करची तसले संगत जाला म्हूण जाल्यार हांव लेखता हे कोंकणी उत्सवांतू तसले एक मनशाक आमी पुरा ಒಟ್ಟು मेळ्ळो ताका एक आमगेले गौरव दिवका हे कोंकणी उत्सव कार्यक्रमांतू आमकां पुरा स्फूर्ती जावची तसले त्या व्यक्तीक खंडीत जावन आमगेले प्रणाम दिवका म्हूण घेवन हांव लेखता हे कोंकणी उत्सव म्हळ्यार आमगेले कसल संगत आसा त्या विशयार गौरव प्रीती दिवची रितीर कार्यक्रम जावो हे उत्साह हे उत्सव हांव 3 वर्स दाखोवनी हे कोंकणी उत्सव येता आसा बहुशा म्हाका दिसता खंयचे टायमार आमकां खंयचे संदर्भार मनाक कांय पूण एक मना बेजार जाल्ला म्हण दिसला रे बहुशा हे उत्सवांत भाग जावन घेतील संतोष उडगास केल्यार पावता आमकां पुरा जिवनांत मुखार वचपाक शक्ती मेळटा त्या दृश्टेर हे कार्यक्रमाक आयोजन केलेले पुरा जनाक हृदयपूर्वक जावन हांव अभिनंदन कृतज्ञत सांगता विशेष जावन सोना गणेश मागीर तागेले टिमाक एक कर्नाटक सरकाराचे जनप्रतिनिधी जावन तुमगेले मनुष्य जावन हांव तुमगेला विनंती करता पुरा जनान एक क्लॅप मारचे ಮೂಲಕ आमगेले अभिनंदन संतोष व्यक्त करता म्हूण घेवन हांव निमगून घेता हे कार्यक्रम आपोवन हे 2 उत्तर उलोवचे खातीर अवकाश दिलेले पुरा जनाक संबंध पाविल्यांक धन्यवाद सांगून मिगेल उत्तर रबयता बोलो भारत माता की